लोकशाय रे बाबा लोकशाय. लोकशाय जशी पेदरुल्या पाटात लादलुली गाय. केमानीला केमानीला लोकशाय जशी रामुल्या गोट्यात शामुली गाय. पेदरुल्या पाटात लादलुली गाय. रामुल्या गोट्यात शामुली गाय. लोकशाय तूं करून दाखय मरे. अक्कल पयली ना. चाडयो करतल्यांक जाप दितलो पयली कोण. टण टण चे टणटण मारी. कितें बरयलां कांयच कळना. कापास्ताद आसा जाल्यार तूं करून दाखय मरे. अरे दत्तू आप्पाचे केस धवे जाले रे, तूं म्हाका शिकयता? त्या आगोस्तिनाच्यो गजाली म्हाका सांगू नाका तूं. तूं आगोस्तीन पॉलिटिक्सान गेलो जाल्यार तो व्हडलो समजता. टणटण मारी. अरे आम आदमी पार्टी बद्दल तो कितें जाणा? आम आदमी पार्टी आम आदमी पार्टी नाचता तुमी. ते केजरीवालान कितें केलां तें पळयलें मरे? अगो वोगी राव, कितें बोवाळ करता. पयलीं ताका किरकीर किरकीर आनी तेवटेन गरमी जावंक लागल्या. आं तुका न्हू रे, तुका न्हू. तूं म्हाका ओगीच फोन करून डिस्टर्ब करूं नाका. सॉरी दत्तू अप्पा, नाटकांतलें भाशण पाठ करताले. नाटकांतलें भाशण? हय. जात्रेंतलीं नाटकां इतली सिरियस केन्नाच्यान घेवंक लागली तर तुमी? आं आनी नाटकां कसलीं करता? घे सुंगटां हाडल्या मानशेची, बरी ताजी आसा. तातूंत तातूंत तोरां हाडल्या थोडीं, ती घे, बरें रुचीचें हुमण कर. आनी एक आयक, हें सिरियसली घे, नाटकां मागीर पळोवया. दत्तू अप्पा, कला अकादमीच्या नाटकां सर्तींत आमी वांटो घेतला. तुमी म्हणजे कोण? आगोस्तिनान आनी बोस्त्यांवान घाल्या म्हणून आयकलां हांवें नाटक. दत्तू अप्पा, तें नाटक करतले काय तियात्र करतले तें हांव नकळो, पूण आमचें नाटक मात सिरियस. भायर एक भितर एक. कोण आगोस्तीन आनी बोस्त्यांव? तें आमच्या नाटकाचें नांव दत्तू अप्पा. आं तुमी मुगो त्यो महिला मंडळ बी तुमचें आसा पळय, त्यो फुगड्यो, त्यो गवळणी, ते अभंग स्पर्धा, गायन स्पर्धा कितें करता हांवें सगळें पळयलां तुमचें. तुका एक दीस हांवें गवळण म्हणटना पळयलां, बरें म्हणटा तूं. पूण मुगो बाकीची सगळीं पळय आतां हीं नाटकां बी कितें चल्ल्या न्हू, तें कितें तें म्हाका खबर आसा. आनी कित्याक घाल्या इतलीं नाटकां तें खबर आसा. कित्याक दत्तू अप्पा? कित्याक म्हणजे कितें? विष्णू वाघान पयलें प्रायज 1 लाखाचें केलें न्हू गो. म्हणटकूच आतां येता तो आपलें नाटक घालता, येता तो आपलें नाटक घालता. अंदू खंय 3-4 म्हयने तरी सर्त चलतली म्हूण आयकलां. ते बोस्त्यांवान आनी आगोस्तिनान ताका लागुनूच घालां आसतलें. पूण दत्तू अप्पा, विष्णू वाघान केलां तें बरें न्हू? आगो हांवें खंय कितें म्हणलां गो? विष्णू वाघान कितें केलां तें बरें आसाच, पूण आतां ते साहित्य पुरस्कार आसा ते खंय इतल्यान ते दिवंक जाय आशिल्ले. कांयच ना, बोवाळ चल्ला. कित्याक? कारण तातूंत मुगो आतां देवनागरी आनी रोमी लिपी हातलीं 2 पुस्तकां घेया म्हणल्या. सगळ्याक मुगो बोवाळ चल्ला. साहित्यीक वाट पळयतात केन्ना पुरस्कार मेळटलो काय म्हणून. आं यो यो आगोस्तीन, बोस्त्यांव, तुमचें नाटक खंय पावलां रे? एस I बी सारकी मारता मरे? आगो नाटक कसलें? हो आगोस्तीन मुगो आम आदमीच्या प्रचाराक वेता. हो नाटक करतलो काय ते लोकसभे येयला आसा नाटक, म्हाका कांयच समजना. Agostin is a born artist. Dialogue decor कशें करप हें हांव आतां ह्या बोस्त्यांवा कडल्यान शिकपाचें? हांव on the spot gold spot मरे. हांव मनीसच आसलो, दात्तो सगळें जाणा. हांव सगळें जाणा. कित्याक मरे ते बरोवन धुवन घाल्ले, चाळोवन घाल्ले डायलॉग आसा मरे, ते भाशण पाठ केले की उलयतात तुमी. आं अमृत्या, एक कारेगाद अशी चाव जाय. हांव सामको सुकला. आट्टा आट्टा बसा तुमी. तातोपा हें घे तुका. कितें रे म्हाका? हय. अरे ही ब्राय बांदू मरे, तूं पयलीं दोड न्हू. दत्तू अप्पाक मरे त्रास करूंक फावना. अरे दोतर मरे. तातू अप्पा, तूं म्हणजे आमचें एक्सपिरेशन. एक्सपिरेशन न्हू, इन्स्पिरेशन. इन्स्पिरेशन तें तेंच तेंच तेंच. हांव बोस्त्यांवा गेली लायट पेट्टा काय म्हणून चोयतालो, चॅक करतालो. तुकाच इंग्लीश चड गोमता न्हू रे. अरे बोस्त्यांव वोगी राव रे. कोणाची इंग्लीश कितली आसा पळय ती म्हाका खबर आसा. अरे फेसबुकार जर पयशे न्हू, कोणाची काळी, कोणाची तांबडी, कोणाची निळी सगळें कळटा. You R right दत्ता अप्पा. पूण म्हाका एक सांग, हे खंय घेतले दोतर? आमी केरळाक गेल्ले फुटबॉल कोचिंगाक धाडलेलो म्हाका. हय जाण मरे दत्तप्पा, हो आगोस्तीन मरे फुटबॉलाचो कावन्सिलर दोतोर रुफीन मंतेरा ग्रास मारीत आहा. सावय मासाय ब्लटरींग कोरीत आसता, देखून मरे एका सावय वेऱ्या हिंगा तेंगा फुटबॉल कोचिंगान धाडटात. बोस्त्यांव तूं शडाप आं. तुज्या फुटबॉलाचें कॅलिबर दत्तोपा खबर आहा. दत्तोपा केरळाक गेल्लो तेणें दोतोर हाडलेलें. आतां तेका पुडये म्हणटाय काय लुंगी म्हणटाय हांव नेणा. पूण हे खऱ्यांनीच म्हाका ब्रायब न्हय मरे. ना बोस्त्यांव म्हणटा म्हणून म्हणल्यार ना नाल्यार तूं धड न्हू. तूं कितें करतलो? बाजारान खंय तरी आम आदमी पार्टीची एक मिटींग दवरतलो आनी लोकांक सांगतलो दत्तू आप्पा चीफ गेस्ट भाशण करूंक येतलो म्हणून. हेची मरे ही नाटकां वचलीत हेका मरे त्रास करूंक फावना. बोस्त्यांव तूं चड उलयता. अरे तें कितें आसूं, तुवें म्हाका हें धोतर म्हणजे पुडवें मोगान हाडलां, त्या खातीर मरे हांव ताचो स्विकार करता. दत्तू आप्पा हो पयलीं धड न्हू सांगो हेका. अरे कोण धड न्हू कितें तें दत्तू आप्पाक सगळें खबर आहा रे. दत्तू आप्पान कितले पावसाळे पळयल्या. तुका मरे हांव एक सांगता, प्रत्येकाच्या मरे कलसांवाचें माप म्हाजे कडेन आसा. हा हा माती आहा आतां. आगोस्तीन म्हाका एक सांग, ना तुवें मरे आम आदमी पार्टीच्या प्रचारान आनी कामान लक्ष घाला पळय, ताका लागून तुका हांव विचारता रे. विचार. Aam Aadmi Party do they have national agenda? हा फॉरेन पॉलिसीचेर तुमचें धोरण कितें रे? ना तूं हातून इतलें लक्ष घालता म्हण तुका कितें तरी खबर आसा भितर. दत्तू आप्पा हेका मरे पेपराचेर फोटो आयल्यार पुरो कितें रे, आनी टिवीचेर खुमणे दिसल्यार पुरो नांव मेळटा. ऑस्कर आनी तो आमचो हो रेमो दोगां मदीं फोटो काडले न्हू हो खूश. कोण कोणाक तोपी घालता रे? आगो कोणाक घालूंक ना पळय तें विचार. Dattoppa, when I was in Dubai and Kuwait, I had studied this foreign policy. आमगे दोतोर ऑस्कर एकदम तकलेन फील मनीस, सगळे लोक भियेले आहे. आगोस्तीन तूं कितें आमी भियेलात म्हणून समजला? कितली मतां घेतले पळय ते कळतले. बोस्त्यांव दिल्ली असेंब्लीत आमकां फकत 8 सीट मेवतले म्हूण तुवें सांगलो मरे. आहा उगडास सुटला तूं. Don't underestimate Aam Aadmi Party and specially don't underestimate this this Agostinho. Mind it, I will show you. म्हाका एक सांग, केजरीवाल गोंयान केन्ना येता? हें हांव तुका मागीर सांगता. कित्याक रे? बोस्त्यांव आहा न्ही तो सगळें वचून गांवांत सगळ्या लोकांक सांगता, मागीर सगळे लोक रिपोर्टर आमकां बेजार करता. एक सांगता, आमगे केजरीवाल आनी पार्रीकार इंटेलिजंट मनीस, दोगूय ITI engineer. कितें जालें? ITI न्हू ते, IIT. आहा हांव जाणा हांव जाणा. हांव टेस्ट करतालो हेगे जागो लायट पेट्टा काय ना ती टेस्ट लावन टेस्ट करतालो. दत्तू आप्पा ही पोती कसली? आगो हाय क्वॉलिटी पुडवें खंय तें आगोस्तीनान हाडलां. अमृत्या सारकें मग तो पी चिदंबरम बा न्हेसता पळय तसोलें. बरें आसा. भितर व्हरून दवर तें आतां. म्हाका मुगो 8 तारखेर उक्तावण करपाक जाय ताजी. दत्तू आप्पा कसलो प्रोग्राम रे अमृताचो? वुमन्स डे कितें इंटरनॅशनल? हांव सांगता. सांग मरे आगोस्तीन, आपूण सगळेंच जाणा म्हणटा मरे तूं. आयक, त्या दिसा पोएट संजीव वेरेकार तेजें ने बूक येता पळय, आडामासांची देवलां, त्या दिसा दत्तू आप्पा तें दोतोर मारून वचपा आहा. देवलां आमचें आमची टेम्पलां कितें गोंयचीं? अनंताच्या देवळाचेर नाजाल्यार मंगेशीच्या देवळाचेर बरयलां आसतलें. ना गो, संजीव वेरेकारान व्यक्तिचित्रां काडल्या लोकांची, ताका आवडला त्या मनशाची, तातूंत कोण कोण आसात फुडारी, ताका तो हाडा मासाची देवळां म्हणटा. तेतूंतलेंच एक देवूळ म्हणजे आमचो दत्तू आप्पा. तातूंत मनोहर पार्रीकर आहा, निर्मला सावंत आहा, आमगे जर्नलिस्ट बाला गावणेकर आहा आनी प्लांटेशनचो अण्णा सातारकर आहा. कितें दत्तू आप्पाचेरूच बरयलां? वय. तशें जाल्यार म्हाका येवचेंच पडटलें बोस्त्यांव. आगो तूं तो इंटरनॅशनल वुमन डे करून मागीर यो. सांजू म्हाका म्हणटालो मुगे चित्र काडटा म्हणून. अरे आगोस्तीन व्यक्ती चित्र रे तें, चित्र न्हू. तेंच तेंच हांव चोयतालो बोस्त्यांव लायट पेटवता काय म्हणून. हांव टेस्टर लावन चॅक करीत आहा. वय वय वय, तूं डायलॉग चुकता आनी म्हाका शाणपणां सांगता. संजीवाक हांवें सांगलें हांव सिंपल मनीस, म्हाजेर बरोवं नाका, पूण आयकत ना जालो. तूं कितें म्हणटालो तें सांग पळय. हांवें सांगलें संजीव बाबाक, पार्रीकार दत्तू आप्पा हाच्या पेक्षा हांव एक सामको स्मॉल मनीस म्हणून, तेंचे लायनी म्हाका बसना काय म्हणून. I am a small person but not as small as the Bostiao things. हां मागीर कितें जालें तर? कदेल जाणटें जाणां दिसता. ए कदेल सारकें आहा तें, तुगे तुगे आंग पळय कशें जालें तें, पोट चोय सिलिंडर घेव मरे. कदेल जाय काय इंग्लीश जाय? दत्तू आप्पा आगोस्तीनालो आनी बोस्त्यांवलो फोटो बी ना मरे ते आंदोलन करपी वांगड्या. कदेल जाय काय इंग्लीश जाय? हांवें थोड्यांचे मरे टी शर्ट घालून फोटो पळयल्या. दत्तापा कित्याक आसता तूं आगोस्तीन? ह्या बोस्त्यावाच्या सायजीचे पोटाच्या सायजीचे टी शर्टूच मेळना जाले, तो कसो बसतलो? आनी आगोस्तीन तुवें कित्याक कूस मारली रे तर? हांव त्या सावयवेऱ्यां गेल्लो, ते आमच्या फुटबॉल कावन्सिलाची एक कॅम्प आहा थिंगा गेल्लो, दीपाक दावलीकार आयिल्लो. हय दत्तू आप्पा हेका मरे थिंगा फुकट बानयान आनी शूज आनी विटमिन हे मनी मेवता न्हू, हो मरे नुस्ती बोसती नाडको करताय नाडकां. बरें तें सोड, तुमची कला एकाडमींतली नाटकां पयलीं बरी जावनी. दत्तोपा तो आमच्या नाटकां मुजरत यो. हांवें अमृत्याक सांगलोलें आमच्या नाटकान नोटयेचें काम कर म्हण, तेणें शेपरात नाटक काडलें. आगोस्तीन तुमी मरे पयलीं भाशणां पाठ करिना, आमच्या महिला मंडळ म्हणाले आमी वेगळेच नाटक काडुया म्हणून, म्हणून आमी काडलें. आ या मरे आमी रिहर्सलीक या मरे. हय हय या, तुजे डायलॉग तुका पाड ना मरे सारके. यो दत्तोपा येता. बरें जावनी नाटक. हय हय एका ह्यांक मारपाक कोणूच गाठसूच ना. कित्याक रे आगोस्तीन? हेगे पोट चोय बालून. लोकशाय.